भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी सलय. आमेन. कीर्तना 22 80 आनी 6 उडी 10 आमकां अशें म्हणटा. साम 86 वर्स 10. म्हज्या मोगाच्या दीस आराम करता आसतना सांगात म्हणून देवाची उतार आमी वाचया. कितें अपुर्वायची उतार. आज हे उतराद्वारी आमकां सकत बॉल करपा मेळटा. हो दीस आज आराम करता ताची उतराची सकत आज आमी अनुभव करूंक शकता. सांगा प्रत्येक विशय म्हणटा की उतार म्हणटा की साम 86 वर्स 10 सांगाता म्हणया. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. परतून म्हणया कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. परतून म्हणया कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. परतून म्हणया कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. वळी 11 आमी भोव अपुर्वायची उतार जावं सगळी सांगाता म्हणून वळी 11 साम 86 वर्स 11 सगळी सांगाता उत्सार्याने म्हणया. तुझी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. तुझ्या नावाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. परतून म्हणया तुझी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. तुझ्या नावाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. आज अपुर्वायचे उतार अशें म्हणटा की तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुजी वाट आज जेजू सत वाट जिवीत. तुजी वाट म्हाका दाखय म्हळ्यार जेजूच्या मोगान म्हजें काळीज चिपकोवंक जाय. परतून आमी या साम 56 वर्स 9 and 10 अपुर्वायचे उतार म्हज्या फाटल्या म्हणा. तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास. तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास. म्हजे दुस्मान फळोवन वेतले. म्हजे दुस्मान फळोवन वेतले. कोण आमचे दुस्मान नकारात्मक चिंतना सुसायड करया
गरसोण चव्या झगडे झूज हॉट टेम्पर हे सगळं दुस्मान आज आमकां सोड फळोवन जावंक जाय. परतर म्हणया तेन्ना हांवें तुका उलो मारता तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास तेन्ना हांवें तुका उलो तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास तेन्ना हांवें तुका उलो म्हजे दुस्मान फळोवन वेतले म्हजे दुस्मान फळोवन म्हजे वेतले. दुस्मान फळोवन वेतले म्हजे दुस्मान म्हजे फळोवन दुस्मान वेतले. फळोवन वेतले म्हजे दुस्मान फळोवन म्हजे वेतले. दुस्मान फळोवन वेतले. म्हजे दुस्मान फळोवन हे वेतले. हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान हे आसा. हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या हे पक्षान हांव आसा. जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. सकाळच्या देवाच्या उतराची घोषण देवाची उसारता आसतना आयच्या दिवसांची अडकळ्यो हिराराय बेसराय गांवचणी सलवणी नकार आत्म्या चिंतना नकार आत्म्याची पदव्यो सगळी अनकाराची काळोखाची सगळे वायट सांगल्यो आमच्या मुखल्यान रावंक जायना. रोमान चॅप्टर 8:31 म्हणटा की जर देव आमच्या पक्षान आसा तर कोण आमच्या विरुद्ध रावंक शकता. जर देव आमच्या पक्षान आसा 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 तर नाही तो आसा. जफानिया 3:17 तो आमच्या मोद्या आसा जैत दितलो झुजारितो. त्या खातीर रोमन चॅप्टर 8:31 म्हणटा की जर देव आमच्या पक्षान आसा कोणाच्यानच आमचेर विरुद्ध रावंक जायना. हे उतर क्लेम करायच्या दिसा कित्याक आयचो दीस आराम करता आसतना देवाच्या उतराचे बळवंत जावन ताच्या उतराच्या सक्तेचेर ताच्या उतराक होंदवून पवित्रपणे जिवीत जिवन त्या भवर्त जिवितान आज हो दीस आराम करता आसतना खंयच्याय वायट सक्तेक आमचे जैत उरोवंक जायना. परतर म्हणया आमी उतार म्हणटा की बापूर हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. 3 फावटी म्हणया हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. सगळ्या पिडेच्या आत्म्याक म्हणूंक जाय आज त्यो कुडीन कॅन्सर आसा लिव्हराच्या समस्या आसा पॅनक्रिया प्रॉब्लेम्स आसा किडनी डायलिसीस आसा 3 किडनी हप्त्या 3 फावटी किडनी डायलिसीस करताय जावं फॉर ओपन हार्ट सर्जरी करचे म्हणला स्टोन आसा इवन तुज्या काळजां ब्लॉक आसा हर एक दीस म्हणूंक जाय हे हांव जाणा. म्हज्या कुडी आयकोन घे पिडेच्या आत्म्यानू आयकोन घ्या हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. देव म्हज्या पक्षान आसा. हर एक दीस क्लेम करूंक जाय. मुखार म्हज्या मोगाचेरू आमी वळयता साम 56:10 भोव आपुरवाचें उतर म्हणटा देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. येदर पर्यंत आमी तेच केल्ले. हे 5 मिनटां आमी देवाची परतून वाचल्या. आतां हांगा म्हणटा आयकया साम 56:10 5 फावटी म्हणया देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. म्हणया आमी देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. एक घडी आमच्या दोळे दांपया अपर्वयान सकाळच्या वेळा देवाची परत वाचना ताची उतराची स्तुती केली घोषण केले आमच्या चिबेन उसारल्या म्हज्या मगाचेर आमकां सगळ्यात धैर्य बळ दिवचे उतार संसार डॉक्टर जावं फुडें संसार वस्तू आमचे हात सोडतात जावं फुडें देव आमचो हात धरता. संसार हात सोडल्ल्या वेळा देवान आमचो हात धरचो. संसार आमकां सकयल गेल्ल्या वेळा देवान आमकां उखलचें. संवसारांत आमकां कॅन्डल्या वेळार देवान आमकां आरोन धरचें. संवसारांत आमच्या काळजाक तपच्या तरी उतरां उरलेल्या वेळार आमची दोळ्यांत दुखां सुमयान पुसून काडची. एक घडी आमचे दोळे धांपया. बापा तुका सकाळीच्या वेळा अर्घा दिता. बापा म्हज्या काळजाक स्पर्श करचे उतार तुज्या मोगाचे उतार
आज म्हज्या काळजाक धाण म्हज्या काळी संतोषान भरले सकाळच्या तुझ्या उतराची दादूसकाय म्हाका तुवें फावो केलाय तुझ्या मोगाचो अनुभव तुवें म्हाका दिलाय त्या तुझ्या उतरा म्हाका तुवें बळवंत केलाय बापा अर्गा तुका अर्गा तुका अर्गा तुका स्तुती तुका वाकणी तुका पदवी तुका तुझ्या तसलो देवस दुसरो ना बापा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा तुका बापा आमेन या म्हज्या मोगाचेनो एक घडी आपुरबायेची उतार आज आमी घेवया लूक चॅप्टर 24 वर्स 13 लूक चॅप्टर 24 वर्स 13 भो आपुरबायेची उतार म्हज्या मोगाचेनो एमौसाच्या वाट्याची एक गजाल आम्ही एक घडी वाची आयच्या दिसा आणि त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांतावन 7 मैलां पयस आसल्या एम्माउस नांवाच्या हळ्ळेक पयन करून वेताले पयन करून ह्या सगळ्या उतरांत त्या रातावन म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरेन ह्या सुवातेर आमकां कळटा सगळ्या एमौसाच्या वाटेच्या ह्या पयणार 7 उतरां भोव आपुरबायची आसा 7 उतरां पहिले 3 उतरां एका सायडीर 4 उतरां आनी एका सायडीर ही 4 उतरां आज आमच्या जिवितांत लागू जावची जावन आसा मुखार घडल्या सर्व संगती विशांत ते एकामेका उलयत ते आसले एकामेका 27 हांगा पळया म्हणटा की 24 वर्स 14 एकडे वाचया परतून पटी घडल्या सर्व संगती विशांत संगती विशयांत ते एकामेका उलयत आसले एकामेका उलोवन आसले मुखार अशें सांगाता उलयत आणि चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद लागीं सरलो आणि तांच्या बराबर सोलोंक लागलो तांच्या बराबर सोलोंक लागलो पूण तांकां तांची वळख मेळ्ळी पूण ना तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना कित्याक म्हळ्यार ते तर्क करतले फर्स्ट जेजूची तांकां वळख मेळूं ना ते तर्कांतच बिजी आसले आमचे जिवीत इतले तर्क करतात म्हज्या मोगाचेनो कितले पुढे मिसाच्या बलिदानां मेळता आराधना भाग घेता खऱ्या जिवंत जेजू क्लेम करून ताची सकत अनुभव करूंक आमच्यान जायना आमची मायंड आमची चिंतना तर्कांतच बिजी आसात ते ओन्ली तर्क करचेरच असले फर्स्ट पॉइंट जावन आसा वळी 16 म्हणटागी पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना कित्याक म्हळ्यार तांचे दोळे बांदल्या बरी जाल्ले फर्स्ट पॉइंट बरें नोट आउट करा कित्याक म्हळ्यार फर्स्ट पॉइंट जावन आसा तांचे दोळे बांदल्या बरी जाल्ल्या कारणा खातीर जेजूक ते वळखूंक तांच्यान जावं ना तांचे दोळे बांदल्या बरी जाले तांचे दोळे ह्या संवसाराच्या राटावळीन जावं जायत्या तर्कांक झगडेन झुजान अस्कतकायन असमाधानान सवयेन ह्या सोलवणेन जावं नेगेटिव्ह चिंतना आमचे दोळे बांदल्या बरी जाला जावं आमचे दोळे बांदल्या बरी जाला कित्याय पुटी म्हज्या मोगाचेनो आमी मागता आमी कितल्या लोकांचो भावार्थ येवकरिस्तान जेजू आराधनान पळयलो की कितल्या भावनेची काळजां मना बदलाली कित्याक खरी सकत दैवीक सकत हर एक दिसा मिसाच्या बलिदानांत थाव म्हज्या मोगाचेनो हांगा तांचे दोळे बांदल्या बरे जाले सेकंड पॉइंट आमकां अशें म्हणटा की वळी 17 आमी वाचया जेजून तांकां विचारले तुम्ही चलता कसल्या संगती विशांत उलोवन तर्क करीत आसल्या त्या तर्काद्वारे तुमचे दोळे बांदल्या बरे जाला तुम्ही कंटिन्यू तर्क करनासल्यात मुखार तवळ ते थंयच रावले तांची तोंडां बावली 3 हांगा गणिता पळया एक ती तर्कान बिजी आसली सेकंड तांचे दोळे बांदल्या बरी जाले तिसरे तांची तोंडां बावून आसली ही 3 गणित आमच्या जिवितांत नात म्हज्या मोगाचेनो पळया जायत्या कोर्टान केस तर्क करता काजारा जिवितांत तर्कांत आमी बिजी आसा भुरग्यामध्ये आवय गोबायलांमध्ये समाधानच नातल्या बरी बिजनेसांत आनी खंय आमी ओन्ली संवसाराच्या तर्काच्या राटावळ्यांत आमी सांपडल्या दुसरें म्हज्या मोगाचेनो आमचे दोळे बांदल्या बरी जाला जायत्या पोटी कित्याक हांव सर्गिता देवान येयलो जीव उंडवण हर एका मिसाच्या बलिदानां कित्याक आमकां सकाळीचो वेळ आसता कित्याक आमी 1 म्हयनो हर एक सकाळी मिसा वेतलो त्या येवकरिस्तान जेजूक हांव घेतलो आनी त्या जेजूर उलयतलो म्हाका कित्याक आमकां हक्क आसा मॅथ्यू 7 तुमी मागोवंक जाय
जॉन 14:14 म्हजे जे कितें मागतात ते तुमकां मेळटले. जेन्ना म्हज्या मोगाचें उंडो मास जाता आसतना वायन रगत जाता आसतना सम्या म्हज्या पुताचे समस्या घेवन हांव आयला. म्हज्या पुताची सोलवणी घेवन आयला. म्हजे दुयेंस सैरीक मेळून हांव घेवन आयला. आज तुवें म्हज्या कुटुंबांत हे बदलावण हाडूंक जाय. कित्याक हक्कान हांव मागता, कित्याक तूं म्हजो स्वामी, तूं म्हजो सोडवंदा. तुवें म्हणलें तुमी म्हजी साकोर न्हय, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. इश्ट तर इश्टा आमच्या समस्या आमच्या समस्ये परिहार दी. आमच्या सोलवण तांकां सोडय, आमचे कश्ट तांकां सोडय. आज हांव बाचाविला पळय 100% म्हज्या मोगाचें आमच्या मागण्यांक तो जेजू जबाब दितालो. आमी हर एक दिसा हक्कान जेजू लागीं मागूंक जाय. हक्कान जेजू लागीं मागूंक जाय. थोड्या पडे आमकां डावट जाता की जायना की, जाता की जायना की, हर हक्कान आमी जेजू लागीं मागूंक जाय. मुखार या म्हज्या मोगाचें लूक चॅप्टर 24 वर्स 27 एकडे लूक चॅप्टर 24 वर्स 27 एकडे वाचचे आमी. उपरांत मोयचेतान सुरू करणं उपरा मोयचेतान सुरू करणं सर्व प्रवाद्यांनी सर प्रवाद्यांनी आणि सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयान बरयलां ते ताणें तांकां विवारून सांगले. सगळे जेजून तांकां विवारून सांगले. 24 वर्स 32 वाचचे एकडे बरे आमी. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले. तवळ एकामेका पवित्र पुस्तकाची उतराचे सगळो अर्थ जेजू तांकां वाटेर वतना सांगता आसतना हर एक दिसा पवित्र पुस्तक तुम्ही वाचता आसतना, हर एक दिसा मेसाच्या बलिदानान ह्या जाग पवित्र पुस्तक सांगता आसतना, शर्माव दिता आसतना म्हज्या मोगाचें वर्स 32 आमकां अशें म्हणटा की तवळ ते एकामेका म्हणूंक तवळ ते लागले. एकामेका म्हणूंक लागले. वाटेर तो आमचे लेगी उलोवन वाटेर तो आमचे लेगीत उलोवन आसता आसतना आणि पवित्र वाटेर तो पुस्तक आमचे लेगीत उलोवन आसता आसतना आणि पवित्र पुस्तक आणि पवित्र पुस्तक असो अर्थ सांगता आसतना आमचे काळीज आमची काळीज आमचे भितर पेटतले न्ही. आमचे भितर पेट्टाले. पवित्र पुस्तक म्हज्या मोगाचें सिंपल न्ही. पवित्र पुस्तक दैविक उसो. पवित्र पुस्तकाचे उतरात सांगता आसतना आमचे काळीज पेट्टाले. पहिले 3 विषय सांगले हांवें तुमकां. आतां परतून 4 विषय. एक लूक चॅप्टर 24 वर्स 27, एक लूक चॅप्टर 24 वर्स 32. आता पळया लूक चॅप्टर 24 वर्स 29 एकडे वाचचे आमी. पूण ताका तांणी पारातून म्हळे, तांकां ताणें पारातून मागले म्हणलें की आमचे सांगाता राव. जेजूक सांगले की कित्याक तूं वाचता पवित्र अर्थ सांगता आसतना आमची काळजां लासूंक सुरू जाली. त्या खातीर तुवें खंय वचची गरज ना. आमच्या सांगाता तुवें रावोंक जाय. हर एक दिसा आमी सांगूंक जाय जेजू तुवें आमच्या सांगाता रावोंक जाय. आज बायबल वाचते वयसला तुझे काळीज आज ते उच्यान पेट्टा आसतना तुवें म्हणूंक जाय जेजू आज तूं म्हज्या सांगाता राव. जेजू आज म्हाका इंटरव्यू वचूंक आसा. जेजू एक विसा एप्लाय करूंक वचूंक आसा. जेजू आज म्हाका ऑपरेशन आसा. जेजू आज म्हाका मेडिकल टेस्ट आसा. जेजू तुवें म्हज्या सांगाता रावोंक जाय. तुवें म्हज्या सांगाता रावोंक जाय. आता पळया लूक चॅप्टर 24 वर्स 30 आणि 31 चौथे ऐका आमी. उपरांत तांच्या सांगाता जेवणार आसतना जेजू जेवणा आसतना ताणें उंडो घेतलो. जेजून उंडो घेतलो. अर्घा दिवन तो मोडलो आणि तांकां दिलो. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले. उंडो मोडलो आणि जेजून आपल्या शिसांक दिता आसतना तांचे दोळे उक्ते जाले. म्हज्या मोगाचें हर एका मिसाच्या बलिदाना तो उंडो मोडटा आसतना आमच्या मोतीर पडले धांपण, आमची मोत बंद जाली. मोती हर एका मिसाच्या बलिदाना उक्ती जातात. हर एक मिसाच्या बलिदानात म्हज्या मोगाचें आमची दारूण जाल्ली काळजां उक्ती जातात. उंडो मोडटा आसतना जेजून तांचे दोळे उक्ते गेले आणि जेजू म्हूण त्या दाळा ती वळखूंक लागली. मोगाचें बेस एक सिंपल न्ही. म्हज्या मोगाचें स्वयं जेजू आमच्या काळजांत येता. हर एक आराधनाक हर एक केदळ टायम आसा. वसा तुमच्या फिरगेचे
बसा ताबरनाकला मुखार आणि आराधन करा जायते स्वतःच्या सक्रमध्ये चापल असतात नाचला तुमच्या इकडचे दार उक्ते असतात वसा आणि त्या इकडच्या त्या चापलान इवन नाचला ताबरनाकला वसा सम्या जीवित दिवस उडवतो या ताबरनाकलात असाय या सक्रमेंतात असाय टाइम असताना इवन वेगी उठलात तुम्ही इवन काम ना 7 वरापर्यंत जांफ्रो इल्ले पयसो असा एक 20 रुपये कसकन एक मिसचे बलिदान तू भाग घेऊन त्या मिसच्या बलिदाना सगळो दीस तू तुझ्या भुरग्या खातीर तुझ्या कुटुंबा खातीर नाही की मिसाक वयचे येवचे नाही त्या मिसच्या बलिदाना उडो मोठा असताना ते जेजू तुवें पळोवंक जाय जेजू तुवें पळोवंक जाय म्हज्या मोगाचें आज हांव त्या येवकरिस्तान जेजू थंय आमी पळोवंक जावंक जाय आमची नदर आमी ताचेर आमी लावंक जाय ताची सकत आज आमी अनुभव करूंक जाय आमच्या दोळ्यांत आमच्या जेजू आमकां जण एकल्यांक आपोवन आसा ह्या वेळा ताची दैवी सकत अनुभव करूंक ताची दैवी काकूत अनुभव करूंक आज जेजू म्हणटा की मॅथ्यू 11:28 ये म्हज्या पुता आयजाया चॅप्टर 1:18 ये बस हांव तूं भासाभास करया आज हांव तुजी वाट पळोवन आसा ये आज हांव तुज्या मुतीर पडलें सगळें दापण पयस करतालो आज ती सकत आज ती पदवी तर जेजूची सकत आमी जण एकल्यांनी अनुभव करची कित्याक ताचे उतार आमी कंटिन्यू उसारला मातेवाक आपोवन दिलो जेजू तो सुका कट्ट्यार आसा की हे कितें करता ते पळय नासतना मातेव हे म्हज्या फाटल्यान प्रदवरा सांपडल्या स्त्रियेक जेजू म्हणटा की ताणी कोणेय तुका फातरो ना की हावीना अरे मुखार बाता करिनाका जाकेवाच्या घरा वचून जेजू म्हणा लागलो की ह्या घराक बाचावे मेळ्ळा ह्या घरात साल्वस्व मेळ्ळा आज म्हज्या मुखाचें म्हज्या आनी तुज्या जिविताक एक वाट एक नाव दंतकृत्यान 4:12 ते नाव जेजूचे हर एक दीस त्या जेजूक आमी अनुभव करूंक जाय एक नाव सुटकेचे बाचावेचे आशिर्वादाचे सडवणेचे बेसामाचे आज तुझ्या आनी म्हज्या मुतींत पडली सगळी धापण आज पयस करचे जांफ्रो म्हज्या मोगाचेर जायते पटी कोणाच्या उलोवण्यान भुलोवन आमची मोत धांपून लाखान आमी होगडयला जांफ्रो आमची आस्तच कोणा बरोवन दिला जांफ्रो वायट संबंध वायट सांकळेक जांफ्रो गोबायला मोगार आसूं दी खंयच्याय एका नाकार अज्ञाच्या उलोवण्याद्वारे आमी आज कुटुंबाच्या मोगातार विंगड वचून देवसराच्या सांकळेक सांपडला जांफ्रो आज जेजू ह्या सकाळच्या वेळार जण एकल्याक आमकां आपोवन आसा आनी म्हण ह्या वेळार लीरा जॉन्सन हर एकल्याक जेजू आपोवन आसा आज नाकार अज्ञाची पदवी तुका सोड नसूं दी सकाळचे आळसाय सुसायडाची चिंतना दबदबाची चिंतना वायट वृत्तीची चिंतना आळसायची पदवी जिवितान काम करिना जावं दी तुवें सुडसुडी जावचो दीस तुवें जेजू अनुभव करचो दीस तुवें जेजूच्या नदर लावन ताची सकत अनुभव करचो दीस ताची उतरां बळवून जावचो दीस जेजू तुझ्या स्पिरितान आमकां भर सगळ्या सांगळ्यांतल्यान आमकां सुटकाला पळय जेजू आमकां आशिर्वादीत कर बेसांवांनी भर आमच्या दोळ्यांतले दुकां पुसून काड आमचे कश्ट पयस कर कोण आयसीयूत आसा ऑपरेशन आसा व्हेंटिलेटर आसा डायलिसीस आसा केमो आसा जेजू असल्या पिडेस्तांच्या भितर असले सगळे सांगळ्यो ताका सोड नसू दी आशीर्वाद देवान येऊ द्या वेळा खंयच्याय घडये
खंयच्याय घडये तूं उलो मार, तुजो जेजू तुज्या लागीं आसा, तुज्या लागीं. तुका आयज जाणांच्या शिसाच्या मदली इराराय पयस करूंक एमोसाच्या वाटेर जेजूय सलास गेलो. आज तूं खंतीन बेजारायन समस्यान असे जावं फुरो, तो जेजू म्हणटा, पुता स्टीवन, तुज्या सांगात हांव चलोनच येता, तूं भिया नाका, हांव तुज्या पक्षान आसा. म्हज्या मोगाचेनो, देवाच्या उतराची बळवोन सकत आज अनुभव करता. म्हज्या मोगाचेनो, ह्या सकाळीच्या वेळा डॅनियल चॅप्टर 6 verse 27-28 आमी जण एकले सांगात उसारी आनी म्हणया, कित्याक तो जिवन देव सासनाक तो जियेता, ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. तो निवारता आनी सुटका दिता, सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता. कित्याक ताणे दानियेलाक शिवाच्या घासांतलो सोडयला. कित्याक ताणे दानियेलाक शिवाच्या घासांतलो सोडयला. तर म्हज्या मोगाचेनो, कित्याक दानियेलाक शिवाच्या घासांतलो ताणे सोडयला जाल्यार म्हाका आनी तुका आयच्या दिसा सगळ्या सांकळेतावन, बंदडातावन, भनगणितावन, नाकार आत्म्याच्या पदवेतावन, आळसायतावन, असमाधानातावन, खंतीतावन, भिरांतीतावन, अस्कतकायतावन तोच जेजू आज म्हाका आनी तुका सुटका आनी सडवण लाभयतलो. वाचनो आज आमी वाचले लूक 24 एमौसाची वाट 7 वळी आपुरबाईची आमच्या काळजांत ती आज दवरया आनी त्या उतरा प्रमाणे आयचो दीस आमी आराम करया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो, आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज मार्चाच्या 14 तारखेर सोनवाराच्या दिसा विशेष दुसऱ्या दिसाचे मेगा बायबल कन्व्हेन्शन आसतले चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर, बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर. आज सकाळी 9:30 वरांतावन 12:30 वरां पर्यंत विशेष मांडोळ सगळ्या याजकां खातीर, धर्मभयण्यां खातीर आनी डिकन्सां खातीर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच आज 4:30 तावन 10 वरां पर्यंत विशेष रितीर आसतले जण एकल्या भाव भयण्यां खातीर. ह्या व्हडा संख्यान फादर जोसेफ एडाट, फादर मॅथ्यू इलेविंगल, तशेंच आज आर्च बिशप ऑफ बॉम्बे बिशप जॉन रॉड्रिगस हजर आसतलो. जण एकली म्हज्या मोगाचेनो, ह्या व्हडा संख्यान सांजेर 4:30 वरांतावन 10 वरां पर्यंत ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच फाल्यांच्या दिसा विशेष मांडोळ आसतले. 11 दिसाचे मेगा बायबल कन्व्हेन्शन जावन आसा. सकाळीच्या वेळार 9:30 वरांतावन 2:01 वरां पर्यंत तरणाट्यां खातीर विशेष मांडोळ आसतले. तरणाट्यानो बॉम्बेंत आसलेल्या ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. त्या वेळा गॉस्पल बँड आसतले. सांगा एका मेका आनी ह्या व्हडा संख्यान. तशेंच 15 मार्च 1:30 वरांतावन सांजेर 4 वरां पर्यंत विशेष कोंकणी कन्व्हेन्शन आसतले. जण एकली भाव भयणी ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच 11 दिसा 4:30 तावन 10 वरां पर्यंत विशेष मांडोळ आसतले. कित्याक बिशप बार्तोल बरेटो, फादर जोसेफ एडाट, फादर मॅथ्यू इलेविंकल इतर याजक हजर आसतले. सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो, मार्चाच्या 15 तारखेतावन मार्चाच्या 18 तारखे पर्यंत विशेष कोंकणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा केला ताबोर आश्रम कल्याण हांगासर. फादर जोसेफ एडाटू, फादर मॅथ्यू इलेविंकल आनी इतर याजक हजर आसतले. सांगा एकामेका ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक बेसवां ह्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेन जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव आपल्या धुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता.
तो म्हणटा म्हजे धूव अमेरिका रावता आनी थंयसर ताका एम्प्लॉयमेंट वर्क ऑथरायझेशन मेळूंक जाय आसलें. जायते फावटी प्रयत्न केल्यारय तें ताका मेळ्ळें ना. देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसान मागतले हांव. देवाच्या कृपेन अजापी तरान म्हणलें बरी म्हजे धुवेक आतां एम्प्लॉयमेंट वर्क ऑथरायझेशन मेळ्ळां. देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 80 वर्स 7 दळबारांच्या सर्वेस परा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फंकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव आपल्या कुटुंबान देवान केल्ल्या बरेपणाक साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा आमच्या घरांत एक काजाराचें फंक्शन जावंक आसलें. काजाराची सगळीं कार्यां बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घाल आमच्या खातीर मागा म्हणून हांवें विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना कुटुंबा समेत मागून आसल्या. देवाच्या कृपेन काजाराची सगळीं कार्यां बऱ्या तरान जाल्ले खातीर हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 80 वर्स 3 देवा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फंकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या फ्रेंडाच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाक हार्टान ब्लॉक आसलें आनी ताजें ट्रिटमेंट चालू आसलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसार मागतले हांव. आतां देवाच्या कृपेन ताजें ट्रिटमेंट सगळें बऱ्या तरान जालां आनी आतां तो बऱ्या भलायकेंत आसा. देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 57 वर्स 1 म्हजी काकुळट कर देवा म्हजी काकुळट कर, कित्याक हांव तुका शरणा येता. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका सारके पिरियड जायनासले आनी इरेग्युलर पिरियड्सा निमती हांव जायती कश्टातलीं. त्या वेळार हांवें डॉक्टराक कन्सल्ट केलें आनी जायती वखदां काण घेतली तरी म्हजें थंय कांयच बरेंपण जालें ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांकां म्हजे समस्या सांगून म्हजे खातीर मागा म्हणून हांवें विनंती केली आनी सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबार येवच्या मागण्यांत हांव कळनासतना भाग घेवन मागतालीं आनी डिवायन मर्सी पंगडान दिल्लीं देवाची उतरांय हांव कळनासतना उसारून देवान म्हाका गूण करचे खातीर हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. अजापी तरान म्हणलें बरी म्हजे ते समस्ये सगळे परिहार जाले. आतां पिरियड सगळे नॉर्मल रितीन जावन आसा आनी म्हजी भलायकी बरी आसा. देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 103 वर्स 1 आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, सगळे म्हजे अंतस्करण ताची स्तुती करूं.